आमचे गोंय म्हळ्यारच एक रियालिटी शो कसो जाल्लो आसा. केन्नाच थांबनासलो एक रियालिटी शो. ह्या एका रियालिटी शो भितर आनीकय खुबशे रियालिटी शो चालूच असतात. तातूंतलो एक रियालिटी शो म्हणजे ह्या 2 दिसांनी जाल्ली एक घडणूक. तशी पळोवंक गेले जाल्यार ही घडणूक आमच्या गोंयांतली जी लैंगीक संस्कृताय, ज्याचेर हांवें 6-7 व्हिडिओ काडिल्ले आसात, त्या संस्कृताये कडेन सामकी लागींची आसा. की वॉट इज द एटिट्यूड ऑफ गोवन सोसायटी टुवर्ड्स द इन्क्रीजिंगली लिबिडिनस कल्चर, a culture of high testosterone and high estrogen. चले चलयो, समज आयिल्ली, समज ना आयिल्ली, मेन्स्ट्रुएटिंग, नॉन मेन्स्ट्रुएटिंग, बॉयज, मिशो खाड आयिल्ले, ना आयिल्ले, ह्या सगळ्या भितर एक आतां सुप्त सेक्शुअल व्यवहार सुरू जाला. एक टेन्शन कॅम्पसांनी आणि कॅम्पसाच्या भायर आतां दिसूंक लागलां. ते मागीर हायस्कुलाचे कॅम्पस आसूं, कॉलेजीचे कॅम्पस आसूं, गोवा युनिवर्सिटीचे कॅम्पस आसूं, सगळे कडेन हें एक इनविजिबल सेक्शुअल टेन्शन वातावरणान तयार जाल्लें आसा. आनी चडशी करून ही जनरेशन झेडच आसा. जनरेशन आल्फा आतां मातशें खंय तरी हांगा थंय हुंगून वास घेत आसा, संदी मेळटा काय म्हणून. तांकांय बी बेगीन वयान येवपाचें आसा, बेगीन आवय बापूय जावपाचें आसा. हे बेगीन आवय बापूय जावपाचें, बेगीन वयान येवपाचें, बेगीन सगळे एडल्ट्स, अप्राऊड लोकां भशेन, एडल्ट्साच्या भशेन करपाचें, हें प्रमाण आतां गोंयान वाडत वचपाचें आसा. कित्याक बरी खावड पडटा, सिक्युरिटी आसा, प्रायवसी आसा, बरें न्यूट्रिशन, बरी खावड, बरी सिक्युरिटी, बरी प्रायवसी आनी पॅम्परींग. पॅम्परींग म्हणजे आवय बापूय असो हस्तक्षेप चडशे करना. कोण मारूंक तर वचत ना, कित्याक आतां भुरगे सुद्दां आवय बापायच्या विरुद्ध पुलिसीन कंप्लेन दिवपाक शकतात, FIR फायल करूंक शकतात. आवयन मारलें, बापायन मारलें, भावान मारलें म्हणटकीच तोय मार्ग आतां बंद जाल्लो आसा. आनी आवय बापूय खुबशे घरांनी जीव आसल्यार भीक मागू म्हणून दीस काडटात. तांकां कल्पना आसता की चलो चली हाता भायर वता किंवा तांचे मर्यादे भायर वता, ते सांगपाचो प्रयत्न करतात. ना अशें ना, खंयच्या आवय बापायक आपलो चलो चली हाता भायर गेल्ली जाय. आतां ही खरें म्हणजे एक सैराट बिराट हांव म्हणना, पूण एक खरेंच एक खूपच विचार करपा सारकी ही घडणूक ह्या रियालिटी शोन, गोवा नांवाच्या हो एक रियालिटी शो. जाल्यार ही बातमी आमी पळोवया आनी ताजी फोडणीशी करुया. बातमी सादी सोपी आसा आनी असल्यो बातमी हाजे पयलीं खूब जाल्ल्यो आसात, खूब वाचिल्ल्यो आसात. वर्साक 7-8 बातम्यो तरी आमी अश्यो वाचतात. पूण ह्या बातमेन कांय म्हत्वाचे मुद्दे आमच्या लक्षांत, गोंयान जो एक वेगळ्या तरेचो सेक्शुअल कल्चर आज ताजेर चड चर्चा जायनासतना, कोणाक धाडच ना ताजेर खुल्लम खुल्ला उलोवपाचें, प्रस्न विचारपाचे, उत्तरां सोदपाचें धाडसच ना कोणाक. की आमच्या भुरग्यांची जी आतां वाडटात, वयान वाडटात, 10 वर्सां वेले हांव म्हणटा, कित्याक 10 वर्सां सकयल्या भुरग्यांच्या भितर इतले तरी दिसूंक ना म्हाका अजुनूय तरी. पूण कांय गजाली आमी आजूबाजूक पळयतात ताजे वयल्यान दिसता की खंय तरी सेक्शुअल अवेरनेस, लैंगीक जाणीव ही आतां 6-7 वर्साच्या चले चलयां भितर गोंयान तरी जाणोवपाक लागल्या. म्हणून ह्या 6-7 वर्सांच्या चले चलयांक एकठांय दवरपाची आनी एकठांय तांकां प्रायवसी सोडपाची डेंजर आसा खूब. तो इनोसन्स आतां सोंपत आयला. म्हाका तरी दिसता की तो 4-5 वर्सां पर्यंतच भुरग्यांचो इनोसन्स आसता, तांच्या भितर कसलीच लैंगीक भावना नासता अशेंच समजुपाचें. आनी ती 6-7-8 वर्सांची जाली की चले चलयांक सांबाळचें पडटलें, खूब सांबाळचें पडटलें. आनी ते कशें जाता आनी कितें जाता तें म्हाका कळना. तो आमच्या एका उत्क्रांतीचोच भाग आसा. इट इज अ पार्ट ऑफ द इवॉल्युशन इम्पोज्ड बाय टेक्नॉलॉजी विच इज टेकिंग प्लेस अराउंड अस. आवयच्या पोटान आयज ज्यो बाळान जावपाच्यो बायलो आसात, तांच्या पोटान जो गर्भ आसता, त्या गर्भाक सगळे सोशल मिडिया आनी शो, जो बिझनेस जो चालू आसता टीव्हीचेर बी, ते सगळे ताका आतां रेडिओ ना, आतां टेलिव्हिजन आसता, इंटरनेट आसता. आवय
सगळे सोशल मिडिया बी घेवन बशिल्ले असतात ती कितें गुरवार आसा म्हणून कांय ते हाजे कडेन दुर्लक्ष करना किंवा अशा साधना पासूनय पयस रावना. प्रत्येक गर्भवती बायलेक एक एंटरटेनमेंट जाय आसता, पूण ते एंटरटेनमेंट जें आसा पळय ते एंटरटेनमेंट ते फिटस जो पोटान गर्भ वाडटा ताकाय ते एंटरटेनमेंट जाता. तेय तो सबकॉन्शियसली म्हणटा तो गर्भ दादलो किंवा बायल चलो किंवा चली जावपाचें आसूं, ते फिटसाचें सेक्स एकदां निश्चित जालें कांय म्हयन्या भितर की त्या गर्भाच्या मेंदून ते सगळे इम्पल्सीस असतात, ते सगळे व्हायब्रेशन्स आणि जे वेव फ्रंट्स असतात ते वतात. ते कळना कित्याक तशी मेंदूची वाड जाल्ली नासता पोटान आवयच्या गर्भाची की ही इंग्लीश, ही मराठी, हिंदी, ही कोंकणी, हें गीत, हें संगीत, हें वाद्य, हे मनशाचे संवाद, वो कसलो तरी आवाज रेकॉर्ड केल्लो आनी कितें, वो हॉरर मुवी, वो रोमॅन्टीक मुवी, वो थ्रिलर मुवी, वो एडवेंचर मुवी, वो वॉर मुवी, हे कांयच त्या हातून सबकॉन्शियस इम्प्रिंटींग जाता तातूंत भितर कांयच ना. म्हणटकीच भुरगीं आयची जी जनरेशन आल्फा आतां जल्माक आतां येवपाची आसा ती आतांच्यान फुडें, आनी ताच्या फाटल्यान येवपी जनरेशन बीटा, ही एक प्री प्रोग्रामडूच जावन ही आतां भुरगीं आतां भायर सरतलीं, जल्माक येतलीं आनी तांची लैंगीक जाणविकाय बेगीन जातली. म्हणजे 7-8 वर्सांचेरच रोमांस मोग बी सुरू जातलो. 10-12 वर्सांसर तांकां एकमेकांक म्हणजे लगट करपाचें तांकां कशें दिसतलें, आनी 12-14 वर्सां पर्यंत आमकां आयज जश्यो बातम्यो आमी वाचतात तश्यो बातम्यो वाचूंक मेळटल्यो. आनी थोडे लोक विचार करतले, थोडे सोडून दितले की ते भुरग्यांची पिशेपणां, भुरगेपणां आनी कितें लाखान एक, खरेंच 16 लाखान एक बी अशें म्हणूंक जाता तांकां की बातमी पळयात. आनी हो जो रियालिटी शो गोंयांत चल्ला आनी पुलिसूय बी बुचकळ्यान पडल्यात की हें कितें बाबा चल्लां, ते पुलिसांकय बावड्यांक, तांकांय फॅमिलीज आसता गोवा पुलिसांक, आनी जो इन्व्हेस्टिगेटींग ऑफिसर आनी कोण आसता तांचेरय आकांत आयिल्लो आसता की हे समाजशास्त्रीय, सोशोलॉजिकल, कल्चरल फॅक्टर्स आनी डायमेन्शन, सायकोलॉजिकल हे जे फॅक्टर आसात ते पुलिसांचे तितले ट्रेनिंग नासता. म्हणटकीच ते NGOज, सोशल वर्कर्स हांचो बी आदार घेवन ते कशे तरी केसीस त्यो फायल करून फुडें व्हरतात. आनी ते मागीर तातूंत कावन्सिलींग बी ज्या पद्दतीन ते अमेरिकेन आनी बाकीच्या देशांनी जाता तशें कावन्सिलींग सिस्टमूच हांगा ना, किंवा तशे हायली ट्रेन्ड बी प्रोफेशनल कावन्सिलरूय ना. आतां कितें उठसूट कोणाकय कावन्सिलर करचें पडटा, ते ट्रेनिंग शास्त्रीय सिस्टमॅटीक सायंटिफीक दितलो जाल्यार ताज्या खातीर तशें एक स्पेशल तशें इन्स्टिट्यूट उबारची पडटली, एक संस्था उबारची पडटली, फक्त ह्याच कारणाक लागून. पयली गजाल आमी लक्षांत घेवपाक जाय की गोंय आतां पयलींच्या भशेन गांवगिरें आनी मागासलेलें बॅकवर्ड उरूंक ना. आमी एक युरोपियन लेवल, अमेरिकन लेवल, फर्स्ट वर्ल्ड कंट्री लेवलच्या एकंदर क्वालिटी ऑफ लायफा कडेन पावल्यात. फर्स्ट वर्ल्डान जशें डेटींग, पॅटींग बी जाता तशें हांगाय बी आतां सुरू जाल्लें आसा. हांगाय त्या तरेचें आतां रोमांसींग बी सगळें कोर्टशिप्स बी सुरू जाल्ले आसात. रिलेशनशीप हें उतरूच पयलीं गोंयांत नाशिल्लें, पण सोशल मिडियाचेर आतां आय एम इन रिलेशनशीप आनी हें सगळें आमकां पळोवपाक मेळटा. आमी खूब फावटी तकली खाजयताले, आय एम इन रिलेशनशीप बी म्हणटा ती कितें, म्हणजे तूं एका लफड्यान आसा. पूण मागीर कळ्ळें की कोणाचो कोणा कडेन तरी मोग जाला आनी अजून ठरूंक ना की संवसार करपाचो काय ना, सेटल जावपाचें काय ना, फॅमिली एक आपूण इस्टाब्लीश करपाची काय ना, हाजेर मातशी संदिग्धता आसा, कन्फ्युजन आसा, बोळ आसा, गोंधळ आसा. म्हणून आय एम इन ए रिलेशनशीप म्हणटकीच अशा एका लिपचोरया पद्दतीन हें सगळें चल्लां. आनी इंस्टाग्राम, सोशल मिडिया हातूंत प्रच्छन्न हांव, म्हजे कडेन पळयात, म्हजें तोंड पळयात, म्हजो बेस पळयात, म्हजो कॉस्ट्यूम पळयात, हांवें कोणाक वेंग मारल्या ती पळयात, म्हजो मेकअप पळयात, अशा पद्दतीन तरातरांचे भुरग्यांचे स्कुटीचेर, बायकाचेर, मोटरसायकलीचेर गाडयेक वेंग मारून, गाडयेक तिकून फोटे, म्हणजे स्वता केल्ली पुजा ह्या इंस्टाग्रामाचेर इतलें जाल्लें आसा की मागीर ताका लायक्स मेळटा. चल्याक मागीर तूं असो बरो दिसता, तुवें जॅकेट घाल्यार बरो दिसता, तुवें जीन बरी घाल्यार बरी दिसता, तुवें शर्ट काडलेलें बरो दिसता, तूं अर्दी पॅन्ट तशी हाफ पॅन्टीर बरो दिसता, शॉर्ट घाल्यार बरो दिसता, अशें तुवें हात केल्यार बरें दिसता, तशें हात केल्यार बरें दिसता, भांग वळयल्यार असो दिसता, गॉगल लायल्यार तूं असो दिसता, अशे कमेंट्स, मागीर ताजेर आनी कोणाचे कमेंट्स आनी मागीर फॉलोवर. आनी ह्या सगळ्या भितरी एक तुमकां गुप्तता बाळगूंक मेळटा. म्हणजे खरें म्हणजे ही सगळी घाण आनी सगळी एक गोंया भितर जी सगळी बदनामी, निर्बत्सना आनी एक नेगेटीव कल्चर तयार जाल्लें आसा
ते कल्चर आज यूट्यूब जावं, फेसबूक जावं, इंस्टाग्राम जावं, ह्या सगळ्या सोशल मिडियाचेर आयज कोणाकय खंयच्याय नांवान अकावंट उगडूंक जाता आनी थंयच खरी प्रॉब्लेम्स थंयच्यान, समस्या ह्यो सगळ्यो थंयच्यान सुरू जातात की कळना हो चलोच काय चली, हो जाणटो मनीस काय तरणाटो, हो मॅरीड काय अनमॅरीड, हो गोंयचो काय भायलो, कांयच कळना तुमकां. कित्याक कोण तरी तो जॅकाल द गोवा आनी कितें तसली नांवां घेता, कोण आनीक कोण थंय तुका प्रिन्सेस ऑफ गोवा, कोण आनी कितें. म्हणजे तो प्रिन्सेस ऑफ गोवा, जॅकाल द गोवा कोण बाबा, ताजें खरें नांव कितें, तें कांयच कोणाकच गरज भासना. आनी हे सोशल मिडियाचे कंट्रोलर्स जे आसात, जे ऑर्गनायझेशन, तांकांय कांय पडिल्लेच ना. म्हणटकीच टोपण नांवांनी, खोट्या नांवांनी, फॉल्स आयडेंटिटी घेवन जे ट्रोलिंग करतात, जे कॉमेंट्स घालतात, तो एक बरीची विकृती ती पयलीं नाशिल्ली. म्हणजे कोणी संपादकाक पत्र धाडटालो आनी सांगतालो म्हाजें नांव छापूं नाका, प्लीज डोंट पब्लीश माय नेम, अ सिटीजन, ए कन्सर्न सिटीजन, ए कन्सर्न पॅरंट, ए कन्सर्न टीचर, अशें पयलीं ते घालताले. आनी सकयल घालताले की तांच्या रिक्वेस्टा वयल्यान आमी त्या मनशाचें पत्र धाडटा ते न्यूजपेपराक नांव छापूंक ना. पूण न्यूजपेपरूय आज सामके हुशार आसात आनी ते सरळ तांणी घाल्लें आसता की तुमी खरें नांव, आपले पत्तो, एड्रेस दिवचो पडटलो. आतां तुमी युट्यूबा वयले कमेंट्स पळयात, तुमी मागीर वॉट्सॅपा वयले, हाजे वॉट्सॅप सोडात, तुमी फेसबूक किंवा इंस्टाग्रामा वयले पळयात, तुमकां 20% सुद्दां खऱ्या नांवान कोण थंय कमेंट्स घालता अशें दिसचें ना. 80% अशें बोगसच कोण तरी फॉल्स आयडेंटिटी घेवन थंय घालतात. हाचो फायदो असो जाता आनी नुकसानूय अशें जाता की चेव येता, चेव म्हणजे ते तांकां सारकें, म्हणजे जे कोण इंस्टाग्राम, फेसबूक आनी युट्यूब वाले जे आसात तांकां चेव येता. तो चेव येतकीच मागीर तो तरातरांची नखरे करपाक लागता, चले जावं चलयो जावं ती. आनी नखरे खूब वाडल्यात नखरे. हांकां अभ्यास करपाक वेळ नासता, लायब्ररीन बसपाक, नोट्स काडपाक, पुस्तकां वाचपाक वेळ नासता, पुस्तकां घेवपाक वेळ नासता, पुस्तकां सांबाळपाक वेळ नासता. आनी हातान कोणाच्याच तुमी पळयात आतां अशें वचून खंयच्याय हायस्कूल, हायर सेकंडरी, कॉलेज कॅम्पसाच्या भायर रावन पळयात की कितल्या भुरग्यांच्या हातान 10 वर्सां ते 25 वर्सांच्या एज ग्रुपा भितर तुमकां पुस्तकां दिसतलीं. किंवा भुरगीं खंय तरी बसून सिरियसली कितें तरी पुस्तकां वाचता कॅन्टिनान, लायब्ररीन, कॉरिडॉरान अशी दिसतली. 10 to 20%. म्हणजे वाचनाचें, ज्ञान घेवपाचें बी कल्चर गेल्लें आसा आज. आनी कोणाक ताची गरज भासना. कित्याक सगळे घरांत मेळटा. लग्न जातासच न्ही, लग्न जायनासतना सुद्दां भुरगो रावलो घरांत, चली चलो रावलो तरी आज सगळी न्युक्लियर कुटुंबां जाली. आनी गोंयचे बर्थ रेट कमी जाल्ल्यान आनी एक इश्यू सुरू जाल्लो आसा. हो बर्थ रेट कमी जाल्ल्यान आतां तर फॅमिलीची सायज आहा ती 1 किंवा 2. आमी 2 जाणां आमचे 1, आमी 2 जाणां आमची 2, जालें, सोंपलें. ट्रायंग्युलर ऑर क्वाड्रँग्युलर फॅमिली, त्रिकोणी किंवा चौकोनी कुटुंब. आतां तें हांसपाक येता की पयलींचे फॅमिली प्लॅनिंगाच्यो सगळ्यो जायराती आमच्या भुरगेपणां आमकां हांसपाक येतालें. कळत नाशिल्लें फॅमिली प्लॅनिंग नेमको अर्थ कितें. म्हाका आनीक 8 भावणां आसा म्हणटकीच आमच्या घरांत तसलें कांय जावंकूच ना. फॅमिली प्लॅनिंग म्हणटा ते. पूण आजूबाजूक सगळे भोंवताले ते लोक निरोध वांटपाक आनी कितें करपाक आनी कितें लोकांक सांगपाक, ल्हान फॅमिली करात आनी तुमी अशी वॅसेक्टॉमी करात आनी कितें करात. ह्या पद्दतीन त्या वेळाचेर म्हणजे एक आकांत आयिल्ल्या भशेन भारत सरकार, गोंय सरकारान सामकें पेटयल्लें म्हणटात तशें वातावरण की ल्हान कुटुंब सुखी कुटुंब, ल्हान कुटुंब सुखी कुटुंब. आतां तें परतें जालां. आतां सगळींच कुटुंबां ल्हान जाल्ल्यान सूख कुशीनूच उरलें. पूण आतां दुख्खच सुरू जाल्लें आसा. हें तुमकां दिसतलें. जें आतां एक बातमींतल्यान हें दुख्ख, सामाजीक दुख्ख आसा तें सगळें आमच्या दोळ्या मुखार येता. आनी ती कसली बातमी, ही सगळ्याक आयल्या. डिटेलान येवंक ना, तें बरें जालें की डिटेलान आयलें जाल्यार मागीर आनीक प्रॉब्लेम जावपाचें आमकां विचार करपाक. कशें जालें, केन्ना जालें, कोणें केलें, कितें केलें, खंय केलें, कितल्या फाटीं केलें, हाजेर मागीर एक कल्पनारंजन जावपाचें. आनी आंबट शौकीन जे लोक आसात आमचे भितर, मॉर्बीड इंट्रस्ट घेवपी, दोज हू टेक मॉर्बीड इंट्रस्ट, तांच्या विचारांक आनी तांच्या अभिचारांक आनी सगळें हांकां खाद्य मेळपाचें. थोड्यांक अश्यो बातम्यो वाचल्यारूच किक येता, किक. पूण हाजेर कितली गंभीर चर्चा जाता, कितली सखोल चर्चा जाता. समाजशास्त्री, सोशियोलॉजिकल, सायकोलॉजिकल, सोशियो सायकोलॉजिकल, सोशियो फिजिओलॉजी, सगळ्या पद्दतीन. म्हणजे एक सेक्शुअलिटीचो भाग आसा. आतां जितल्यो रेप केसीस म्हणात तुमी, सेक्शुअल क्रायम्स म्हणात तुमी, बलात्काराच्यो घटनात म्हणात तुमी, लैंगीक अत्याचाराच्यो आनी एक्सप्लॉयटेशनच्यो हें म्हणात, हॅरेसमेंटच्यो, स्टॉकिंगाच्यो, तुमकां जितल्यो बातम्यो आनी ज्यो घटना वाचूंक मेळटा, एक तुमकां कळटा की गोंयच्या सेक्शुअल कल्चरान कात उडयल्या. आनी एक हेल्दी डिस्कशन खंयच ना की आमची
लैंगीक संस्कृताय आनी विचारधारा गोंयची कितें आसा, व्यवहार कितें आसा, काय कुव्यवहारच सगळे चल्ल्यात ते. तर ही बातमी सामकी सादी सरळ आनी सोपी आज आसा, समजुपाकय सोपी आनी वाचपाकय सामकी सोपी कशी दिसता आनी वाचून ती विसरीची कशी वाचकांक लाखांनी दिसतले वाचून कितें आसा. थोडे हळहळटाले, थोडे विचारान पडटले, थोडे भितले, जांकां चडशे करून चलयो आनी चले आसात 10 ते 18 वर्साचे, ते भितले सगळे आवय बापूय आसात ते. तांकां स्पायींग करूंक मेळचें ना, म्हणजे नदर दवरणे शक्यच ना. भुरगीं घरांतल्यान भायर पडटकीच कितें करतात, खंय वतात, शक्यच ना. प्रायवसी आमच्या आवय बापांक कितें सगळें खबर नासतलें. आमी कितें आमची पिळगी आतांची पिळगी त्या त्या वयाचेर फरक इतलोच आसा की आज टॅक्नॉलॉजीन सगळे आज लागीं पावल्यात. आमच्या वेळार तशें नाशिल्लें. आमकां टेलिफोन सुद्दां एक करप म्हळ्यार एक खूब कितें तरी अलिबाबाच्या गुंफेन गेल्ल्या भशेन दिसतालें, खजिनो मेळिल्ल्या भशेन. टेलिफोन करपाक मेळ्ळो, लँडलायन. मोबायल तर खूब वर्सांनी आयला, तो पर्यंत संवसार खूब फुडें गेल्लो. कलर टीव्ही, केबल चॅनेल्स, मागीर सगळे तरेचे इल्ले इल्ले सुदारणा जाल्ली. पूण आतां ती इतली अफाट हें जाल्ली आसा की आतां सगळे लागीं इतले लागीं आयिल्ले आसात की आतां व्हिडिओ कॉन्फरन्सीस, व्हिडिओ चॅटींग बिटींग भुरगीं आतां ही मोग करपी तथाकथीत करूंक लागले. आनी त्या व्हिडिओ चॅटिंगांतय ते कपडे घालून करतात काय कपडे काडून करतात तेंय कळपाक मार्ग ना. प्रायवसीन कितें चल्लां ते कोण तपासत बसतलो आतां. ज्यांचे कडेन आज मोबायल दिल्यात त्या घरांतल्या भुरग्यांचे, तो 10 वर्साचो, 12 वर्साचो, 14, 16, 18 वर्साचो कोणीय आसूं, 18 वर्साच्या वयल्या हाका तर हातूंत लावचो ना आवय बापूय. भितली तांकां विचारपाक सुद्दां तुज्या हाजेर मोबायलाचेर कसलें व्हिडिओ चॅटिंग करता काय म्हणून तूं. म्हणजे आज खूपच गोंयांतल्या भुरग्यांक प्रायवसी मेळ्ळ्या, मोबायलाक लागून मेळ्ळ्या आनी सगळे कडेन ल्हान कुटुंबां आशिल्ल्यान प्रायवसी मेळ्ळ्या. जर तो व्हिडिओ चॅटिंग करूंक जाय जाल्यार तो बाथरुमान नाल्यार संडासान वरांची वरां बसून बसतलो आनी आवय बापायक कळचें ना आनी सांगूंक जातलें म्हाका कॉन्स्टिपेशन जालां, जिवाक बरें ना. आनी घरांतले विचारचें ना बाबा अर्दवर बसून तूं संडासान किंवा बाथरुमान करता कितें. जाल्यार ते व्हिडिओ चॅटिंग बिटींग जर चल्लां आसत आनी ते कपडे बी काडून बी चल्लां आसत जाल्यार कळचेंय ना कोणाक. अशें सगळे लिपचोरया गुपचूप असले वेव्हार गोंयांत चालू आसतले. आनी आकर्शण आसा असल्या तरेचें एक एडवेंचर तातूंत आसा. त्या एडवेंचराच्या एडिक्शनाक लागून एक व्यसन कशें तें. दुसऱ्या परस आपूण कितें तरी वेगळें करता, आपूण वयान येता. कमिंग ऑफ एज. द चिल्ड्रन ऑफ गोवा, माय डियर, आर कमिंग ऑफ एज at a very, very sensitive age. Entire children of Goa from age 6 to 18 are coming of age at a accelerated speed. एका गतिमान पद्दतीन हे भुरगीं वयान येवपाक लागल्यात. तांकां लैंगीक ज्ञानूय तांणी मेळयलां इंटरनेटा वयल्यान जावं. आतां सगळें म्हणजे कोणाक पुस्तकां आनी सेक्स एज्युकेशनाचेर किंवा कामशास्त्राचेर वाचपाची गरज उरूंक ना. सगळे इमेजीसान गेले जाल्यार गॅलरीन लाखांनी कोट्यांनी इमेजीस तुमकां मेळटात. व्हिडिओ तर ताजेर निर्बंधच ना. युट्यूबाचेर तर सेन्सॉरशीपच ना. ते आमकां म्हाका एक सादो व्हिडिओ घाले जाल्यार तो भुरग्यां खातीर ना. आमी कितलेशेच आमी अंडरटेकींग दिवचें पडटा. आनी ते मागीर आतां कितें तरी एक उतर जर ते व्हिडिओच्या टायटलान रॉंग जालें जाल्यार तो व्हिडिओ भायर मारता किंवा तुका नोटीस बी धाडटात, स्ट्रायक केलो बी म्हणून. म्हाका विचित्र दिसता ती. अशें खूब उदाहरणां म्हाका विचित्र तांची ती युट्यूबाची बाकीचे तांचे वेगवेगळे सेक्शुअल इरोटीक असे व्हिडिओज लाखांनी थंय आसतात आनी ताका बंदी ना, ते ब्लॉक करूंक ना, कांय ना खंयचे कडेन. भुरग्यांक मेळटा ते. म्हणजे कितें व्हडलें आसा. इंटरनेट आसलें की सगळें तातूंत मेळटा. म्हणटकीर ते शिक्षण घेतात आनी भितर एक तांचो तो हॉर्मोनल उत्तेजना तयार जाता. उत्तेजना. ते प्रत्यक्ष कामक्रीडा पळयतात, सेक्शुअल एक्ट्स पळयतात, परते पळयतात. रिवायंड प्ले करून पळयतात, एकलेच पळयतात, स्वताच्या हातून ग्रुपान पळयतात. दादल्यांच्या, भुरग्यांच्या, चलयांच्या किंवा मिक्स ग्रुपांतय कांय कडेन पळयता आसतलें. आमकां कांय कल्पना ना. हॉस्टेलान पळयतात, हॉस्टेलाच्या भायर पळयतात, कॅम्पसान पळयतात, प्रवासान पळयतात. हे सगळे पळयतात. आमी जाका बुरशे अश्लील बी म्हणटात तेय पळयतात. कोण ते लॉग बी तांचे तपासूंक वचना. आनी ते भुरगे हुशार आसात ते क्लियर करपाक. जशें कुडचडेच्या खूब स्मार्ट इंटेलिजंट आनी हुशार भुरग्यान पुलिसी कडेन मोबायल दिलो तेन्ना ताणें सगळें क्लियर करून उडयलें. म्हणजे तो कितलो इंटेलिजंट तो कळटा ह्या हातूंतल्यान की ताका पयलींच ताणें आपल्या कामाचो, कार्याचो जो कितें आसा तो इम्पॅक्ट एनालिसीस पयलींच केल्लो ताणें. ताका कल्पना आशिल्ली अशें जातलें
अशें अशें करपाचें ताणें मोबायलाचेर सगळें काडलें. आतां ते फॉरेन्सीक बी एनालिसीस करतलो जाल्यार ताका भरपूर वेळ आसा, खूब टायम लागतलो ताका. तर आयची जी रियालिटी शो ज्याच्या वेल्यान हो व्हिडिओ सुरू जालो, तो रियालिटी शो म्हणटा तो एक बातमी. ती बातमी कितें जाल्यार एकाच शिक्षणीक संस्थेन तातूंत दिलां स्कुलान, पूण स्कुलान 17 वर्साचो भुरगो जो आसा, जो आज बेगीन बापूय जावंक सोदतालो किंवा ताका कल्पनाय नासतली की आपूण बापूय जावपाक शकता किंवा जातलो बी म्हणून, ताका दिसलें की आपणें हें करून उपभोग घेवचो. ताका मजा कशी दिसली ती. तो जाणटो जावंक सोदतालो. 17 वर्साचेरच ताका जाणटेपण कशें आयलें. ताका परवा नाशिल्ली किंवा असल्या हातूंत एक एक्सायटमेंट, एक थ्रील आनी एक एडवेंचर आसता. तातूंत आनीक कॉन्सिक्वेन्सीसचो बी विचार नासता. कसलोच फुडें कितें जातलें, ताजे परिणाम कितें बरे वायट जातले. खुबदां एक्सिडेंटली जाता. म्हणजे आयज खंयचोच भुरगो असो ना की ताका कॉन्ट्रासेप्शन किंवा बाबा प्रेग्नन्सी टाळपा खातीर कितें करचें. आज म्हाका तरी दिसना की 12-14 वर्साच्या भुरग्याक सुद्दां ही म्हायती आसता की कंडोम म्हळ्यार कितें. ताच्या ब्रँड्साची नांवांय तांकां खबर आसता आनी तांच्या मुखार उच्चारलेले तांकां की करून हांसपाकय येता. ते वापरतात काय वापरना ही गोश्ट वेगळी आसा. काय बॉल्सान बी घालून भोंवता ते कोण चॅक करपाक वता. कोण कॉलेज कॅम्पसान हायर सेकंडरी कोण चॅक करून वचना. परिशी उगडून, दप्तरां उगडून, बॅगो उगडून बाबा हाज्या हातून. आनी असले जाल्यार मागीर विचार करतले मॅनेजमेंट जावं आस्थापन जें आसा की बाबा हाका हें कित्याक, हे कंडोम बी घेवन बॅगान भोंवता हे कित्या खातीर. आमचे कडेन ते तशा तरेन चवकशी करपाची, तपासणी करपाची यंत्रणा आनी समाजाक आनी कोणाकच शिक्षण खातें कोणाकच तो विचार ना. ताका खूब बोळ जातलो. पालकच बोळ मारतले की हें तुमी कितें चलयलां स्पायंग करपाचें. म्हणटकीच प्रश्न असो आसा की आयच्या 12, 14, 16, 18 वर्साच्या भुरग्यांक कॉन्ट्रासेप्शन किंवा बाबा प्रेग्नन्सी कशी जाता आनी प्रेग्नन्सी जावची न्ही म्हणून कितें करचें पडटा उपाय, हें जर खबर नासत जाल्यार आमी खंय पावले असो विचार करूंक लागता हांव की हे 12, 14, 16, 18 वर्साच्या भुरग्यांक जर हे बायोलॉजी जे शिकतात आतां 5वी, 6वी, 7वी पासून, फिजिओलॉजी जे शिकतात 10वी, 12वी, 11वी, 12वी पासून, तांकां जर इतलें जर नॉलेज आमच्या ह्युमन एनाटॉमीचें आनी फिमेल एंड मेल रिप्रोडक्टीव सिस्टमेचें नासत जाल्यार तकलेर हात मारून घेवपाची परिस्थिती की जनावरां परस फास्ट अशी परिस्थिती जाल्या. जनावरांक सुद्दां एनाटॉमीचें नॉलेज बरें सारकें आसता. सुणी दुकोरें रस्त्यार कितें करतात, गायी बैल बी जे पळयता ते आमकां कळटा की तांकां व्यवस्थीत ज्ञान आसता की तांणी मेटींग कशें करपाचें. ऑटोमॅटीक तांकां ती एक तरेची जाणीव आसता. ती आज जर भुरग्यांक आतां हे सगळे व्यवहार, लैंगीक व्यवहार जातात तातूंत मर्यादा राखप कितें केल्यार कितें जाता आनी जावंक शकता हें जर खबर नासत जाल्यार कसलें शिक्षण आनी कसली गोंयची शैक्षणीक रचणूक काय म्हणटा करतात कितें हे लोक. हे वेगवेगळ्या समित्याचेर बसल्यात आमचे अतिरथी महारथी. कांय जाण तर ते सरकारान मरतासरूच नेमल्या. म्हणजे आजीवन कशें दिसतात. थोडे लोक तर कदेलां आडोवनूच बसल्यात. 10-10 वर्सां, 8-8 वर्सां, 6-6 वर्सां. तांकां तर वच म्हणून सांगत ना. म्हणटकीच अशे लोकां कडेन आनी कितें विचार म्हणून आसतले. ते फक्त मुक्ताफळां भायर उधळटात मुलाखती दितना बी. तांकां खबर ना आतां की ही जाणीव जर भुरग्यांक नासत, ह्युमन एनाटॉमी कितें, मेल फिमेल रिप्रोडक्टीव सिस्टीम कितें, स्पर्म म्हणटा तो कितें, मेन्स्ट्रुएशन म्हणटा तें कितें, ओव्युलेशन म्हणटा तें कितें, ओव्युलेशनाक लागून कितें जाता, हें जर खबर नासत आनी तांकां जर दिसता की 12, 14, 16, 18 वर्साच्या भुरग्यांक हें कळपाची गरज नासत जाल्यार गोंय जरी आज 2026 आसलें तरी बी तें 1026 आनी 1426 600-700 वर्सां पयलींचें आसा अशें धरचें पडटलें आमकां. म्हणजे आमी फक्त दांगा पांगांनी वाडल्यात. हांगा व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो आनी स्कुलां आनी लेक्चर हॉल बी बांदल्यात. पूण जानवर जें आसा मनशा भितरलें तें माणसां रावपाक, ताका सुसंस्कृत सभ्य करपाक, ताका बरी देख दिवपाक, बरे संस्कार करपाक, ताका कळपाक जाय की बाबा हें आपलें लिंग आपूण तें कंट्रोलान दवरूंक जाय. हे दादल्याक कळपाक जाय. उगीच तूं ताजो वेपनायजेशन करूंक शकना ताजेर अत्याचार करपा खातीर. तूं तुज्या बॉडीची खबरदारी घे. तुका कितें भितरल्यान जाता, भायल्यान जाता, तुका एटॅक येता, तुका इरेक्शन जाता जाल्यार तूं तें सांबाळ. ताजो दुसऱ्यांक ताजो परिणाम जावपाक जायना. बायलांचेर तर मुळांतच ना. हें आतां कशेंच कोण कित्याक सांगना कळना म्हाका. हांगा खडसावन आतां विद्यार्थी जे चले भुरगे आसात तांकां घरान आनी भायर सगळ्याकच खडसावन सांगपाची गरज आसा.
Mr. So and so, please take care of your sexuality, your sexual fantasies, your sexual urges. You are not an animal. You are an educated, you are getting educated person. तो तुझो लिबिडो, तुझे जे अट्रॅक्शन, एडिक्शन, तुजे फॅन्टसीज ज्यो आसात सेक्शुअल त्यो कंट्रोलान दवर. लोकांक ताका लागून त्रास जावपाक जायना. हें कोण सांगूंक शकना, कित्याक ती ताजी प्रायवेट गजाल, ताका कित्याक आमी सांगपाचें. आनी ताका लागून आयज जो इशू जालो किंवा जो आज छापून आयला, वृत्तपत्रांत आज प्रसिद्ध जालो, तो इशू सामको सादो आसा पळोवपाक, वाचपाक. तो कितें आसा जाल्यार बातमी अशी आसा की एकाच शिक्षण संस्थेन शिकपी स्कुलान अशें म्हणा, आतां हे वृत्तपत्रांत ही शाळा, उच्च माध्यमीक, हायर सेकंडरी आनी कॉलेज हाच्या भितर कितें फरक करता तो कळना. कित्याक अशें दिलां की 14 वर्सांची चली गुरवार जाली आनी 1.5 म्हयन्याची ती गुरवार आसा. हें तिका जेन्ना कितें तरी जावपाक लागलें, पोटान दुखपाक लागलें बी, तेन्नाच फॅमिलीक दुबाव मारलो आनी तांणी चवकशी केली आनी गायनेकॉलॉजिस्टा कडेन बी व्हरून बी तांणी तपासणी केली आसतली आनी तांकां कळ्ळें की ती 1.5 म्हयन्याची सुमार प्रेग्नंट आसा. हो एक भाग जालो तातूंतलो की हातून आमकां चिंता करपाची आहा ती ह्या कुमारी मातेची, त्या चलयेची, त्या गर्भाची आनी तिच्या आरोग्याची. आनी तिजेर जो कितें आज हो अतिप्रसंग जाल्लो आसा, अतिप्रसंग म्हणना कित्याक त्या चलयेन कन्सेन्स्युअल पद्दतीनच हें केलां अशें दिसता, कित्याक ते वळखीचे चली. आनी मजा अशी आसा की ह्या सगळ्या हातून एक धागो मेळटा तो कसो जाल्यार हो जो भुरगो चलो 17 वर्साचो आसा आनी हाका रिमांड होमान बी घाल्लो आसा, दोगांची नांवां दिवंक ना, हें कायद्यानुसार सारकें जाल्लें आसा. जाल्यार मागीर आमी हें पळोवपाक जाय की ह्या 17 वर्साच्या भुरग्याक सेक्स कित्याक जाय आशिल्लें. 17 वर्साचेर 14 वर्साच्या चलये कडेन ताका खबर नाशिल्लें ते चली 14 वर्साचें आसा, मायनॉर आसा, आपल्याहून 3 वर्सांनी ल्हान आसा. आपूण लग्न जावन ताजे कडेन संवसार आतां तरी करूंक शकना, आपूण अजून शिकूंकूच ना सारको. आनी तो आतां ते भयणीचे खंय ताज्या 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 क्लासींतल्या ताज्याच एका क्लासमेटाची भयण ती, म्हणजे हो तांच्या घरा वता आसतलो. ताणें त्या चलयेचो विश्वास संपादन केलो आसतलो, ताका तशी प्रायवसी मेळ्ळी आसतली. त्या ताज्या फ्रेंडान किंवा त्या चलयेच्या भावानय काय म्हणजे ताजो जावपी किंवा जातलो जो मेवणो, आनी जर फाल्यां आतां तांणी ठरयलें आनी कांय वर्सांनी की हो चलो 18 वर्साचो जातलो आनी 4 वर्सांनी ते चली 18 वर्साचें जातलें, म्हणजे 5 वर्सांनी तांणी ठरयलें. आनी तातूंत कांय अशें हें ना, ते दोनी फॅमिलींनी मेळून बसून ठरोवपाक जाय. कोर्ट आपल्या पद्दतीन वतलें, पुलीस आपल्या पद्दतीन वतले, मिडिया आपल्या पद्दतीन वतलो, कावन्सिलर आनी कोण कोण आहा ते आपल्या पद्दतीन वतले. पूण सादारणपणान एक लॉजिकल एंड म्हणटा तो असो आसपाक जाय की हो फिल्मांतय बी दाखयल्लो आसा खुबश्या. कुमारी माताचो प्रस्न जो आसा सगळ्या देशांनी एक संदी दिता बाबा त्या दादल्याक. ते चलयांनी विचार करचो पडटा की ताणें ते कितें भुरगें सांबाळपाचें काय एबॉर्शन, हें हांव ह्या विशयाचेर वचूंक शकना, कित्याक हांव ते हो विशय आसा तो तज्ञांनी हाताळपाचो आसा. हांव ह्या गायनेकॉलॉजी बी हातूंतलो तज्ञ न्ही, म्हणटकीच म्हाका तातलें कांयच ज्ञान ना. तो फॅमिलीन घेवपाचो निर्णय आसता की त्या फिटसाचे किंवा चलयेच्या पोटान जो गर्भ वाडटा ताजी कितें करपाचें, हो निर्णय हो फॅमिलीन घेवपाचो आसा तांच्या ते अजाण, आनी त्या तांच्या दोतोरांनी घेवपाचो आसता. आनी त्या बाबड्या 14 वर्साच्या हाका कितें म्हणून कळटलें, कितें म्हणून ती आवय जातली. म्हाका इतलें म्हणजे सामकें अशी दोळ्यांतल्यान दुकां येवपा सारकी परिस्थिती आसा. आनी त्या चलयेकय जाणीव आसूंक जाय आशिल्ली किंवा कदाचित ताका कल्पनाय नासतली ती कॉन्ट्रासेप्शन म्हणजे कितें तें. आनी चल्याकय बी बाबा ताका हें ताणें सगळो कृत्य जेन्ना केलें, हें कॉप्युलेशन जाका म्हणटात, इंटरकोर्स जे म्हणटात, तो ताका इतली लैंगीक खास म्हणटा ती कशी बाबा निर्माण जाली 17 वर्साचेर. आनी सगळें सोडून 14 वर्साची चली तुका मेळ्ळें आतां तुका उपभोग घेवपाचो आसलो जाल्यार. म्हणजे तूं एका वाटेच्यान शिकता मरे, एका वाटेच्यान तूं शिकता आनी दुसऱ्या वाटेच्यान तुका आपल्या वासनाचेर कंट्रोल दवरूंक जावंक ना. आनी तुज्या आवय बापाय आनी पालकांकय बी कांयच म्हायती ना हाजी की तूं आतां हे 14 वर्साचे चलये बरोबर आतां अशें सगळे वेवहार चालू आशिल्ले तेन्ना. आतां दोनूय कुटुंबांतल्या कितल्या मनशांक त्रासान उडयले, दोनूय कुटुंबांतले आनी परिवारांतल्या लागींच्या पयसुल्या कितल्या फॅमिलीक आतां हें आतां दुख्ख जातलें. आतां बरें आसा 4-5 वर्सांनी तुमी बरी शिकली, सगळे विसरले आनी हें जालें तें बरें आसा. पूण निमाणें खंय ना खंय तरी एक तुमच्या दोगांच्याय हातूंतल्यान एक गर्भ वाडटा न्ही, म्हणजे 3 आतां पर्सनॅलिटीज भितर आयल्यो. एक म्हणटा तूं फाल्यां जावपी बापूय, जर तें बाळंतपण जालें जाल्यार फाल्यां जावपी तूं बापूय. हो भुरगो जो रिमांड होमाना तो एक बापूय जातलो फाल्यां, ताका बेगीन बापूय जावपाचें आसतलें.
जबाबदारी घेनासतना कसलीच. दुसरी, फाल्यां जातली ती कुमारी माता आवय, कित्याक अजून काय तांचें जावंक ना. कायद्यान 17 वर्साच्या भुरग्याक लग्न करूंक मेळना, 14 वर्साचें तरी शक्यच ना. हे काय पयलींचे आतां 20व्या शेंकड्यांतले पयलीं बालविवाह जाताले तसो काळ ना. म्हणटकीच आमच्या मुखार एक व्हडलो प्रश्न समाजाच्या मुखार पडला तो की 14 वर्साच्या आतां ज्यो चलयो आसात तांकां हें ज्ञान ना, त्यो सज्ञान ना ह्या बाबतीन, जाल्यार रोखडीच जबाबदारी समाजान ती उबारपाक जाय की 6 वर्साच्या 7 वर्साच्या चलयां पासून आतां सगळ्याच 18 वर्सां पर्यंतच सामकी कडक अशा पद्दतीन आमी हे सीमारेषा आनी लक्ष्मण रेषा आसा ती स्पश्ट करून सांगूंक जाय तांकां की हे जे प्री मॅरिटल किंवा जे सेक्शुअल अनप्रोटेक्टेड सेक्साचे वेव्हार आसात तातूंत धोको आसा. कुमारी माता जावपाचो तुमकां कमी वयाचेर धोको आसा, तो धोको तुमी स्विकारूं नाकात. एक नटी आशिल्ली, हांव नांव सांगना, त्या नटीचें नांव घेतलें जाल्यार मागीर कॉन्ट्रोवर्सी जावंक शकता म्हणून. तिचो बापूय एक डायरेक्टर. ती नटी लग्न जावन तिचो खंय तरी आतां गोंयांत बंगलोय आसा अशें आयकल्लें हांवें. ती तुमी वळखून काडात कोण आसतली नटी ती, आनी ती कित्या खातीर फामाद आसा, ती खंयच्या फिल्मा खातीर आसात, खंयच्या सिनेमा खातीर ती फामाद आसात. ती बऱ्यापैकी एक्ट्रेस. तर तिका पत्रकारांनी तिच्या बापायन विचारलें की ती हाज्या बरोबर भोंवता, तिच्या बरोबर भोंवता आनी कितें कितें छापून येतालें खुबशें तेन्नाच्या काळान. तेन्ना तिच्या बापायन पत्रकारांक सांगलें की आपणें आपल्या चलयेक इतलेंच सांगलां, ती कोणाय बरोबर तुवें कसलेय संबंद दवरल्यार जाता, गेल्यार जाता, भोंवल्यार, पिकनिको केल्यार, पार्टी केल्यार जाता, पूण इतलेंच पळय की यू डोंट गेट प्रेग्नंट, की तूं गुरवार जायनाका. तुका प्रॉब्लेम जातले मागीर जर लग्न करनासतना आनी जर लिगली तुवें जर रिलेशनशीप दवरनासतना समाजमान्य आनी विधिमान्य, कॉन्स्टिट्युशनली, लिगली स्पिकींग, सिवील मॅरेज, रिलिजियस मॅरेज ह्या पद्दतीन, जाल्यार मागीर तुका प्रॉब्लेम जातले. म्हणटकीच तूं कितें तें ठरय, बट डोंट गेट प्रेग्नंट. म्हणजे आज अशा कितल्या गोंयच्या घराब्यांनी, हिंदू, ख्रिश्चन, मुस्लीम घराब्यांनी, श्रीमंत गरीब घराब्यांनी, गांवांतल्या आनी शहरांतल्या घराब्यांनी अशें सांगतात वयान येवपी चलयांक, हायस्कुलान, हायर सेकंडरी, कॉलेजीन, युनिवर्सिटीन वता त्या चलयांक इतलें सांगतात किंवा सांगपाचें धाडस करतात. महिला संघटनांनी सांगपाचें गरज आसा, डोंट गेट प्रेग्नंट. हाजो अर्थ कितें की आमकां ही कुमारी माताची नवी समस्या गोंयांत तयार करपाची ना. एकमेकाच्या संमतीन कितें वेव्हार जाता, कुटुंबाच्या संमतीन जातात काय ना, हो एक खूब कॉम्प्लिकेटेड विशय आसा. आनी थंय आमचो समाज ज्या जाग्याचेर उदार जावपाक जाय थंय उदार जावंक ना. हें हांवें स्वता अनुभवलां. आमचो इंटर रिलिजियस किंवा आंतरधर्मीय लग्न जें जालें तेन्ना आमी भयंकर त्रास सोंसल्या. त्या त्रासांतल्यान आमी भायर सरतात हें आसात तें सोंपूंक ना अजुनूय बी. तो बहिश्कार बी चालू आसा तो सगळ्या तरेचो. म्हणटकीच ती संमती बिम्मती आसता ती मनशांनीच मनशांक दिल्ली असतात ती. आनी त्या वेळाचेर 14 आनी 17 वर्सां असो फरक. आतां दोनूय मायनॉर भुरगीं, त्या दोनूय मायनॉरांनी आतां एक अशी सेक्शुअल एक्टिविटी केली एडल्ट्सांच्या भशेन, जबाबदारी कसलीच जाणीव नासतना, की तातूंतल्यान कितले गंभीर प्रस्न जाले. ह्या सगळ्या हातून भितर एकच प्रस्न गंभीर निर्माण जाता, तो तांणी केल्ल्या ह्या सेक्शुअल एक्टाचो न्हय. खंयच पुलिसांनी उल्लेख करूंक ना की त्या चल्यान ताजेर रेप केलो म्हणून. कित्याक जालें तें पुलिसांकय खबर आसा आनी कितें तें संमतीनूच जाल्लें आसा. थंयच रेपाचो बी इशू जर जायत जाल्यार तें विचित्रच जातलें. कित्याक चली ताज्या वळखीचें आशिल्लें, ताणें कितें ताका खंय भायर किडनॅप करून किंवा आनीक बंद कुडीन बिडीन करून त्या पद्दतीन तसलें कांय जावंक ना. अजून डिटेल्स आमकां कांय खबर ना, पूण इतलें तरी बातम्या वेल्यान इतलें तरी कळटा की ताज्या फ्रेंडाची, ताज्या मित्राची भयणटी. आतां मित्र म्हणटकीच आतां ताजी मैत्री कसली आनी कसल्या लेवलची, त्या मैत्रीचो ताणें दुरुपयोग केलो काय कितें त्या रिलेशनशिपाचो, हें सोदपाचें काम समाजशास्त्रज्ञाचें आसा, शिक्षण तज्ञाचें आसा, की कसले हे मित्र ते की जे आपल्या भयणीक सांबाळपाक शकना असल्या अत्याचारा पासून. अत्याचार अशा खातीर की हातून खंयच रिलेशनशिपान कमिटमेंटाचो भाग ना. अशें जावंक शकतालें की सज्ञान चली जाता, 18 वर्साची चली जाता आनीक चलो 21 वर्साचो जाता, जाल्यार तांणी संमती घेवपाक जाताली की आमी कोर्टशीप करता, आमी मोग करता, आमी रोमांस करता, आमकां फुडें लग्न जावपाचें आसा, आमी शिकतलीं, आपल्या पांयार उबी रावतलीं. अशें कांय थंय जावंक ना. चल्याकय म्हणजे सामकें चडून आयिल्लें कशें दिसता पळयलें जाल्यार. आनी हातूंतल्यानच एक क्वेश्चन मार्क जाता की 17 वर्साचो सगळो ग्रूप चल्यांचो जो गोंयांत आसा
ताज्या लैंगीक वेव्हारा बद्दल आज कितें आमकां म्हायती आसा, ते कितें करतात, कितें उलयतात, कितें पळयतात, कितें वाचतात, कितें खातात पितात, खंय पार्टीक वतात, तांची विचार संस्कृती कितें, अविचार संस्कृती कितें, आमकां कांयच खबर ना. व्हडलो प्रस्न आसा हो. आनी दुसऱ्या वाटेन 14 वर्सांची चली आसा, तिका जाणीव कशी ना आपल्या एनाटॉमीची, किंवा बाबा कितलोय जरी एक आपल्याचेर हें ताणें दडपण हाडलें तरी आपण नकार दिवपाचो अशा तरेच्या संबंधांक आपल्याचेर नियंत्रण दवरपाचें. 14 वर्साच्या गोंयांतल्या गोंया सारक्या सुशिक्षीत श्रीमंत राज्यांतल्या चलयेक जर खबर ना जाल्यार एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा की इतले अजाण अबोध आनी निरागस चली आसूंक शकता काय म्हणून, की जाका जाणीवच ना, ते सहज सबमीट जाता. आणि कितें एकाच म्हणजे असे खूब रेअर प्रसंग असतात की हांव तातूंत चड खोलान वचूंक शकना, पूण हे खूब असह्य आसा की कितल्या फाटी रिलेशनशीप तांची जाली आसतली, तातूंतल्यान तांकां कितें सूख किंवा हें मेळ्ळां आसतलें, आनी ह्या हातूंतल्यान तांणी परिणामाचो विचार करनासतना तें चालू कितले दीस दवरलां आसतलें. आनी 1.5 म्हयन्यान जेन्ना फॅमिलीक कळटा तेन्ना आजोवर तसो आसा की त्या 1.5 म्हयन्या भितर हो चलो कितें करतालो, काय ताणें तोंडूच दाखोवंक ना, काय ताका खबर आशिल्लें की चली गुरवार आसा आपल्या पासून दी म्हणून. ह्या 1.5 म्हयन्याचो विचार करूंक जाय, ताची वर्तणूक कितें आशिल्ली, चलयेची वर्तणूक कितें आशिल्ली, त्या काळांतले तांचे वेव्हार कशे आशिल्ले, संपर्क आशिल्लो काय ना, हेंय तपासपाची गरज आसा. म्हणटकीर 17 वर्साचो भुरगो जो आसा तो एडल्ट आनी बापूय कसो जावपी अशा पद्दतीन जर तो एडल्ट कसो वागता, जाल्यार मागीर खंय तरी आमच्या ह्या संपूर्ण सामाजीक वेवस्थेन, शिक्षण वेवस्थेन आनी सगळ्याच आमच्या संस्कृती भितरय खूब प्रश्न तयार जाल्ले आसात. पूण हे कॅन्सल कल्चर तुमकां खबर आसा न्ही, जाणी म्हाका भायर दवरला, बहिश्कार घाला, तांकां असल्या प्रस्नाचो व्हडलो हे फरक पडना. ते बातमी छापत रावतले, अग्रलेख बरयतले, लेख येतले आनी कितें जातले. बट फंडामेंटल इश्यूज जे आसात, द सेक्शुअल कल्चर एक्टिविटीज आनी स्पेशली टीनेजर्स, कॅम्पसीस, आउटसायड कॅम्पसीस, issues of privacy, issues of interaction between parents and growing children, issues of peer group, peer to peer जो तांचो कॉन्टॅक्ट आसता तो, इश्यू ऑफ सोशल मिडिया, इश्यू ऑफ सेक्शुअल अवेरनेस, इश्यू ऑफ रायझींग लिबिडो, असे खूबशे इश्यू आसात जाचेर खूब व्हिडियोज म्हज्यान काडपाक जाता. पूण तुमी एक बातमी जर वाचली जाल्यार तुमी त्या 14 वर्साच्या चलयेच्याच बरोबर आनी त्या 17 वर्साच्या हाजे बरोबर आमची सहानुभूती ह्या तरुण पिळगेक आसाच आसा. पूण खंय तरी एक भितर खटकता की हांकां योग्य हांचेर संस्कार कित्याक जावंक ना, की आपल्या लैंगीक भावनाचो कंट्रोल करचो. 14 वर्साची चली, 17 वर्साचो चलो, हे संस्कार कशे जावंक ना पॉवरफूल अशे, ते कोणेच कित्याक करूंक ना. फॅमिलींतल्या दोनी वाटेच्या आनी किंवा नातेवाईकांनी, मित्र मैत्रिणी कित्याक करूंक ना, हो एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. म्हणटकीच आनी कितें तरी ओवरवेल्मिंग इन्फ्लुएन्सीस भायले वायट विकृत आसतले अशें दिसता, विच आर न्यूट्रलायझींग, निगेटींग, डिस्ट्रॉयींग नाव द पॉझिटीव इन्फ्लुएन्सीस. म्हणजे गोंयान गूड आनी इवील हांच्या भितर एक संघर्श चालू आसा असो दिसता आज, आनी इवीलच आमकां चड दिसता. आयज दुसरी बातमी आसा, खंय तरी एक अशी कोर्टान केस की स्वताच्या चलयेचेरच बापायन बलात्कार केल्लो आनी आतां तो कोर्टान डिफेंड करता की अशे पुरावे आपल्याक लागतले, तशे पुरावे लागतले, आनी कितें इतलें घाण दिसता ते वाचपाकच सगळें, की खंय पावलें गोंय 2026 वर्सान. आनी गजाल खरी की गोवा इज हायली अर्बनायज, नागरीकरण शहरीकरण जाल्लें. गोंय एक सगळ्यान व्हडलें राज्य आसा भारतांतलें. सो ह्या अर्बनायझेशनची किंमत आमकां चुकोवचीच पडटली. श्रीमंती आसा भरपूर पयसो उधळटा लोक, गाडयो नव्यो घे, कपडे घे, पार्ट्यो कर, पिकनिकेक वच, आनीक कितें कर, प्रवास कर, पोलगां मार, कित्या आत्र्या पयऱ्यान निमित्त काडून पार्ट्यो कर. आनी हे फोलगी कल्चर आसा ते राजकारण्यांनी खतपाणी ह्या फोलगी कल्चराक, चंगळवादी कल्चराक घाल्लें आसा. म्हणटकीच हें हिडॉनिस्ट जाका म्हणटात आमी, एक हिडॉनिस्ट कल्चर, मटेरियलिस्टीक कल्चर, हांगा स्पिरिच्युएलिटी खंय आयली. म्हणजे ही तां 14 वर्साची चली आनी 17 वर्साचो चलो, हांचें वाचन कितें, हांकां कसले संगीत कला आवडटाली, तांकां दुसरे कडेन आपलो तो चॅनलायज फोर्स, सेक्शुअल जे अर्जीस आनी फोर्स आहा तो करपाक संदी किंवा वाव कसो मेळूंक ना. वाय दे कुडंट चॅनलायज देर सेक्शुअल एनर्जी इन दोज चॅनल्स, क्रिएटिव्ह चॅनल्स, हॉबीज. देर आर लॉट्स ऑफ इश्यूज which we could discuss, but right now I'll stop here because this news is very disturbing, thought provoking, and we should go
into the future cases on background of this case, that today this Generation Z, Generation Alpha, they are raising now new and complicated questions for all of us.